भायर एक ल्हानसो स्किट पार्टीची आस्पत्री कशे भुरग्यांची डिलिव्हरी जाता आणि डॉक्टर आणि पेशंटाची परिस्थिती तुम्हीच पळयात. बंदीची आस्पत्र म्हणून मुझे डॉक्टर ने किए कि बंदीची आस्पत्र आणि हांव एका कंपाउंडर समाल कट्टे समाल दिना निर्मलान समाल मेळना कोणी बारा जाल्यार चेरको जाल्यार 10 पावंड चेडू जाल्यार 5 पावंड दिता म्हणलें आनी जोवणे जाल्यार 500 पावंड दिता म्हणा. हे दौड वर्साक समा एक 7-8 डिलिव्हरी जायना ताका. हें काय नॉटिंगहॅमान गुरुवार जावन बी येतात की आमचे डॉक्टराची काटी पिटी करतना काले असं दी तुजो वेळ जालो न्ही त्याचे काम आसा डॉक्टर दिसना बाबी गेले काय सुमार वेळ जालो बाबा आयले आयले खार आयले आयले दिसता. गुड मॉर्निंग मॅडम. गुड मॉर्निंग पंचा. आज कोणी आयले आमचे रे येते हे दोळायले आज कोणी येऊनचे. हा हांवें घरातून भायर सरतना मॅडम आज एक कवळो हो मारतलो तशें हांव चिंतचें आज कोणी येतात म्हणून. कवळो पळय कवळो हो मारतलो कवळो हो मारल्यार कोणी सैरी येता म्हणटात पळय तशें आमच्या आस्पत्रेक कोणी सैरी येवंक पुरो. कवळो की माजर की एक दीस कवळो म्हणटाय एक दीस माजर म्हणटाय. तुझे एक दीस पण ना येतात म्हाका धैर्य आसा कवळो हो मारल्यार येतात. अरे हांवें सांगिल्लें पळय अरे त्या वाटेन थंय येतात पळय की कोणी हांगा तेमच्या आस्पत्रेक
रट्टाला आपण रट्टा बाबा सांगे सासू माहिती बाबूर माहिती बाप मावशी येते पाच येतात गुरुकरांना सत्ता की चालली कमाल तुझे बेटा आहे ये खाली बोलेगा ये पीछे हो जाएगा ये मगा तुमके मगा कदा समझो ना बाणा जायचे जागा आपले पिक्कास कोरे कोई ती कट्टी लागी पुरे बस चेक तू ये काल उले द्यायचंय बा आता कोरे पिक्कास कोई ती कटिंग करून तुझ्या बाईला का मी डिलिव्हरी केली जिंदा की मला काय केलं तुम्ही ते वेळे ही बे या पेनेची बी ओपन झाले बाबा ह्या स्किटांत पात्रयतली डॉक्टर जावन अनिता मेनेझेस, कंपाउंडर जीवन मेनेझेस, गो पियुस रस्किना आणि गुरुवार बायल अनिता अल्वारेस.